आज अमावस्या। जय कामाक्षी नमस्तुते, श्री कामाक्षी नमस्तुते, महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती नमस्तुते। जय कामाक्षी नमस्तुते, श्री कामाक्षी नमस्तुते, महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती नमस्ते। प्रत्येक उमासे कामगीर खिचडी करतात गोड। एक माप तांदूळ घेतल्या, एक माप तांदूळ आणि थोडी मुगाची डाळ। आता स्वच्छ धुवून घेतलं, बरं धुवून घेवपाचे बरं। आणि एक वेळा धुवून घेतलं। आता धुवून घेतले आणि आता तूप आणि यातून शिजत दळतलं। तीन मापा उदक घालता येतं। आणि इथली सोय 15 मिनटं मातशें अशें तापोवन दवरतलें, मागीर गोड घालतलें आनी मागीर गॅस चालू करतलें। पयलीं मातसो तांदूळ फुगत दवरता, नाजाल्यार मोव खिचडी जायना म्हणून धापून दवरता। आतां इतलें हांवें गोड घेतला। एक माप तांदूळ घेतिल्ले, अर्द्याहून कमी मूग दाळ घातिल्ली, अर्दे हितून सोय घातिल्ली आनी आतां हें गोड। हितून गोड ना जाल्यार खिचडी बरी लागना आनी आज उमाशेक आमी गोडूच खिचडी करतात। आनी हें मीठ आनी ही खिचडी आतां गॅसीर दवरतली आनी खतखतो येता न्ही ते म्हणल्यार उगडीच दवरतली अशीच। आनी जेन्ना खूब खतखतो आयलो तेन्ना ती धांपतले आनी धांपण्याचेर वयर इल्लें उदक घालतले, कित्याक गोड खिचडी आसता पळय तेन्ना पोंदाक गॅसीक लागूंक शक्यता आसता। म्हणून कितें करपाचें, हेजेर धांपल्या उपरांत गॅस लो करपाची, खतखतो येवन धांपून मागीर तेजेर थोडें धांपण्याचेर उदक घालून दवरपाचें। मागीर तें आपुणूच सुकून येता आनी मागीर गॅस बंद करपाची। आतां खतखतो येवपा लागलो पळय, बरो खतखतो आयला। आतां धांपतलें आनी गॅस सारकी लो करून दवरतलें। गॅस लो केला आनी धांपून दवरला। ते धांकण्याचेर हांवें उदक घातलां, कित्याक गोडाची खिचडी करता तेन्ना चुकून उदक कमी जालें जाल्यार पोंदाक लागता, म्हणून हांवें उदक घालून दवरलां आनी लो गॅस केल्या। आतां खिचडी तयार जाली, सॉफ्ट अशी। गॅसी वयल्यान हांवें काडून दाखोवन दवरली, सॉफ्ट जाली खिचडी। आतां हेजेर इल्लें प्युअर घी घालून दवरता। आतां ही जेवताना सगळ्यांक पानाचेर वाडपाची। तुमकां ही खिचडी कशी आवडली जाल्यार रेसिपी लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा।